कोळशाच्या विशयाचेर आमी पळयलां की गोंयचे सरकाराक आपल्याचो फाटीचो कोणो आसा म्हणून ते विसरतात. कशें तें पळय, हो सरकाराचो सारको एक मॉडल, एक आयकॉन म्हणटा तो मनोहर पर्रीकार. ताणें म्हणिल्लें की आपूण डबल ट्रॅकिंग सावथ सेंट्रल रेल्वेचे अलाव करचो ना. कित्याक करचो ना? कित्याक एक दोन कंपनीज बेनिफीट कर जाता, सरकाराक, गोंयच्या सरकाराक, गोंयकाराक कसलोच ताजो फायदो ना. आनी डबल ट्रॅकिंग ऑफ सावथ सेंट्रल रेल्वे डज नॉट बेनिफीट गोवन्स. इट इज ओनली टू. Whether it's a grand celebration or a simple get-together, every moment shines with us. Freshly baked, always delicious, your favorite cakes only at Mongini's. At over 70 plus locations across Goa, Panaji, Margao, Mapsa, Vasco, Porvorim, and many more. Visit us today. Mongini's Cakes, magic every time. ट्रान्सपोर्ट कोल हे म्हणपी पर्रीकार, त्या पर्रीकाराचो फोटो मुखेलमंत्र्याच्या सायडीन आसता आनी सगळे बीजेपीच्या फंक्शनाक आनी बीजेपीच्या बॅनराचेर पर्रीकाराचें नांव वापरून अजून मेरेन ते मतांक येतात. त्या पर्रीकाराची लिगसी जी आहा ती ताणें आतां पुरली. हे सावथ सेंट्रल रेल्वेचें डबल ट्रॅकिंग जेन्ना रेल्वे मिनिस्ट्रीन अलाव केलां, अनावन्स केलां, ताजेर पर्रीकार म्हणटा ती वस्त हाजे आनी फुडें बीजेपीन वापरूची न्ही. कित्याक ताणी ताजी लेगसी आज पुरिल्ली आहा. हें एक जालें. दुसरें, हें जें डबल ट्रॅकिंग जाता हें टुरिजमा खातीर जायना. कित्याक सावथ सेंट्रल रेल्वे फक्त 2 ट्रेनी दिसाच्यो, डेली 2 ट्रेनी आनी आठवड्याक कितें 10-15 ट्रेनी अश्यो विकली थोड्यो ट्रेनी आसता. वालांकानी वता आनी खंय तिरुपती वता, अश्यो कमी ट्रेनी आहा. फक्त 2 ट्रेनी ताज्यो डेली आसता. सो हाजे हें डबल ट्रॅकिंग जावन टुरिजम वाडटलो म्हणटा ती वस्त फट. हें डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीरूच जाता आनी कोळसो म्हणटा तो आनी हँडलिंग जावचो ना म्हणून जो मुखेलमंत्री सांगता, हेंय बी फट. हें मुखेलमंत्र्याच्या हातान नाच. कोळशाचो जेन्ना विशय येता तेन्ना गोंयचे बीजेपी कसलोच पावर ना. कित्याक हो कोळसो म्हणटा तो सेंट्रल गव्हर्मेंट चलयता आनी हांकां दम ना तांकां ना म्हणपाक. मुखेलमंत्र्यान जर फाल्यां म्हणलें की आनी आपूण कोळसो अलाव करचो ना गोंयांत, अशें जर गोंयांत कोळसो नाका म्हणून जर मुखेलमंत्री म्हणटा जाल्यार ताका फाल्यांच ते काडटात. म्हणटकीर मुखेलमंत्री जें सांगता की कोळसो आनी हँडल जावचो ना चड म्हणून, ती फट खबर. कित्याक तो मुखेलमंत्री उरतलो काय ना हें ताकाच खबर ना. हें पयलें आहा. दुसरें म्हणल्यार कोळशाचेर जेन्ना ग्रीन सॅस घालपाक पडटा तेन्ना ग्रीन सॅसाचेर थंय सुप्रीम कोर्टान मॅच फिक्सींग करून सरकार हारता आनी कोळशाच्या कंपनीक जिखून दिता. हें कशें जाता हें आमी एसेंब्लीन दाखयलेलें आहा. सो कोळशाचो जेन्ना विशय येता तेन्ना सरकार गोंयांत आसा काय कितें हो प्रश्न पडटा. हांव जाल्यार तुका सांगूंक सोदतां की गोंयांत कोळशाच्या विशयाचेर गोंयांत सरकार ना. कोळशाच्यो कंपनी आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट गोंयकारांक कितें जाय वा कितें नाका ते डिसायड करतात. ताजे मदीं कोळसो आमी घेवपाचो, आमी आमचो पुलमांव काबार करून उडोवपाचे. हो कोळसो तांणी गांवांतल्यान ट्रकांतल्यान व्हरपाचो. कुडचड्यार तांकां इवन बाय रिवर, युजींग द रिवर, तेंय बाय इंग्लंड वॉटरवेजाचो कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशनाची तेंची तजवीज आहा. हें सगळें जर पळयलें जाल्यार गोंयचो टुरिजम, गोंयची इंडस्ट्री, गोंयची ट्रेड काबार करून कोळसो हाडून गोंय काबार करपाक बीजेपी फुडें सरल्या. जर तांकां कापाजदाद आहा, तांणी सांगचें की गोंयांत आमी कोल इम्पोर्ट अदर दॅन लोकल इंडस्ट्रीक जाय तो सोडून आमी कोळसो बंद करतले म्हणून. हें सांगपाची तांकां कापाजदाद आहा. आनी खंयचो जर दुसरो सरकार गोंयांत येता तांणी आपले सरकाराक दम आसपाक जाय की कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशन आनी कोळशाचो इम्पोर्ट आमी बंद करतले म्हणून. ह्या मुखेलमंत्र्याच्या टायमार 10.76 मिलियन टन्स इम्पोर्ट ऑफ कोल जाता एवरी इयर. वाडिल्लो आसा हाचेच वेळार. आनी खंयच्या तोंडान तूं सांगता आनी वाडचो ना? तुका वयल्यान जर आदेश आयलो तूं वाडयतलो. आनी सावथ सेंट्रल रेल्वे डबल केल्या ती वाडोवपाकूच आहा. आनी सागर माला म्हणटा येदो व्हडलो जो प्रोजेक्ट आहा तो कोळसो वाडोवपाकूच आहा. हें सगळ्यांनी दाखयलेलें आहा. This has not been refuted.
by the government. Government is unable to refute with proper plausible explanation. So when it comes to coal, there is no government in Goa. This is my stand, very clear. Government has surrendered to the coal lobby. This coal lobby does not benefit Goans, does not benefit Goa, does not benefit Goa's environment, does not benefit Goan trade. वो कोळसो वता हॉस्पिटलाक जाता, थंय तांचे स्टील जाता आनी तांकां फायदो करपा खातीर हो कोळसो वता आनी हाजे खातीर गोंयची टुरिजम इंडस्ट्री काबार जातली. गेले ते असेंब्ली सेशनान हांवें दाखोवन दिलां कोळशा खातीर मुर्मुगांवची ट्रेड सिच्युएशन अशें आसा की मुर्मुगांव म्युनिसिपालिटी दिसाक 3 ते 5 लायसन्सां ट्रेड लायसन्सां सरेंडर करतात. म्हळ्यार पळय कोळशाचो इम्पॅक्ट कितें जाता तो. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.